रोमकाराच्या पुस्तकावेलें वाचो, देखून विचारता देवान आपले पोरचेक सोडून दिली जायत, कोदी जावचो नजो तोर हांवय इज्रायलकार, आब्रामाचे सोस्तीचो बेंजमिनाच्या कुडाचो, देवाने पोरचेक पयलींच तावन आपली म्हूण घेतल्या, तोर ताणें तिका कोशीच सोडून दिवंक ना, तोर हांव विचारतां ती पांय आड्डोन पडल्यात खरें, पूण ताचें निसोणटोण जावचे खातीर पडल्यात म्हूण सांगचें केदनाच ना, पूण ताच्या गुन्यांवाक लागून विदेशां तारूण मेळ्ळें, आनी जुदेवांनी आतां उर्बेन तांची देख घेवंक जाता। ताच्या गुन्यांवान आख्खे मनशाकूड ग्रेस्त जालें जाल्यार आनी ताच्या अविस्वाशीपणा विदेशांक सुबाम आशिर्वाद मेळ्ळो जाल्यार सगळो जुदेव लोक बावार दवरूंक पावतलो, तेन्ना कितलो उदीक व्हड जावचो ना सोमेस्ताचेर देंवलोलो तो आशिर्वाद। बावा भयणी न्हो, ह्या सोक्तांत एक सोत लिपलोलें आसा आनी तें तुमी जाणू जाली म्हाका जाय, ना तर आपुणूच शाणी म्हूण चिंतून तुमी तुमचेंच संबोंदी मुरगोडशात। तें सोत म्हणल्यार हें इज्रायल पुरचेचो एक वांटो आपल्या वाड्याच्या वाड्याचो जावन गेलो, ते फकत सोर विदेशी राष्ट्रांचो लोक भितर सोरो पोरयान, आनी हे भाशेन देव आख्या इज्रायलाक सोडवन दितलो। तर अशें बरयलोलें आसा, सियोना तावन येतलो तारोण दिनार, जाकोबाच्या गोरोण्या तावन ताची उपभोक्ती तो पयस करतलो, जेन्ना ताचीं पादकां काडून उडयतलो तेन्ना हांव ताचे कडेन हो करार करतलो। देवाचें शुभवर्तमान ताणें मानून घेवंक ना, देखून जुदेव लोक देवाचो दुस्मान जालो खरें, पूण तें तुमाम विदेशांक लागून तोरी तीं विचून काडलोलीं, देवाची पोरसां म्हणटोच ती विशेषपणीन देवाचे चोड अपुरबायेची, पूण हें ताच्या पुरुसवांक लागून। देव आपले मन कोदीच बदलना, दिल्ली देणी तो फाटी घेना, जांकां आपयल्यान तांचे आपोवणें तो फाटी काडिना। देवाचें उतोरें, देवाचें व्हड उपकार।